अर्गां तुका देवा बापा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका देवा बापा, स्तुती तुका जेजू क्रिस्ता, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. जय जय तुका देवा बापा, जय जय तुका जेजू क्रिस्ता, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. मगळा बापा, सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या रायांच्या राया रस्त्यांच्या रचणारा तुवें आमच्या वेदा केलेल्या त्या अपार काकुळते बसो बापा, तुका आमी काळज सांगता, हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा, आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग आमच्या काळजांनी उदंड मापान ओतलोय, वर्त्या मोगान वर्त्या माफान तुवें ओतलोय बापा. ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पसो बापा, ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आमकां सगळ्यांक तुवें आरोन धरल्या खातीर, पटलून धरल्या खातीर बापा तुका आमी काळज सांगता, हांव तुका अर्गां दिता. तूं जावन आसाय देव, खरो देव, नीस देव, पवित्र देव, भगवंत देव, परिशुद्ध देव जावन आसाय. तुज्या सारको दुसरो देव ना बापा. सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव जावन आसाय आनी जें कितें सर्गार आसा आनी जें कितें पृथ्वीर आसा बापा तें सगळें तुजेंच. महिमा, पदवी, प्रताप, व्हडवीक हें सगळें तुजें जावन आसा बापा. त्या पासून तूं आमी तुका अर्गां दिता. वय बापा, प्रत्येक तरान तुका अर्गां दिता. आयज नवो दीस पळोवचें भाग आमकां सगळ्यांक कितें फावो केलें. ह्या दिसाचोच वाडपणाचें भाग तुवें आमकां फावो केलें बापा. हांगा आसल्या हर एकल्यांक आमच्या वाटेर आमकां रक्षच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी भद्रती तुवें दिवन सुरक्षीत तरान हांगा पावयल्ल्या खातीर बापा तुका आमी काळज सांगता, हांव तुका अर्गां दिता. बापा, आमी तुजीं भुरगीं देवाच्या उतार सांगता, देवाची भुरगीं देवाच्या उतराक कान दितात खंय. वय बापा, देखूनच आज तुजें उतार आमी आयकूंक आयल्या. वो सगळो दीस बापा तुज्या पांयां ताळां बसून हें पवित्र परिशुद्ध उतार देवाचें उतार सांगता. देवाचें उतार परिशुद्ध म्हणटा, 7 पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारकें. देखून ह्या वेळा हेंच उतार आमी सगळीं आयकूंक येता आसतना बापा हांगा असल्या हर एकल्यांचें बापा मन आनी काळीज ह्या तुज्या उतरांत तूं व्हड. संवसाराक आमी वसारांचें वय बापा ह्या वेळा आमचें मन संवसाराक वडीन अशें कलतेपणान तुजें उतार आयकूंक तेच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं बर. कित्याक हें उतार जीव दिवचें उतार. ह्या उतरान जीव आसा, जिवीत आसा. देखूनच जो कोण ह्या उतर चीत दिवन आयकता तो मात्र सफळ जाता म्हणटा देवाचें उतार. देखून बापा ह्या वेळा आमी हांगा असलें हर एकलें हें तुजें उतार चीत दिवन आयकून त्या उतरा मुखांतर हें आमचें जिवीत वय बापा जिवीत जोडूंक आनी त्याच उतरा मरी फाटीं आमकां जिवीत बांदून हाडूंक त्याच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं आमकां भर म्हण तुज्या लागीं मागता बापा. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. कशें आसा तुमी सगळीं? आमी गितां मुखांतच देवाचें उतार आमी सुरू करया. सोम्या गवळ्या म्हज्या, सोम्या अर्गां तुका, सर्गी काणान तुवें लाय म्हाका, सोम्या अर्गां तुका, सोम्या गवळ्या म्हज्या, सोम्या अर्गां तुका, सर्गी काणान तुवें पोसलाय म्हाका, सोम्या अर्गां तुका. कोण आमचो गवळी? सोमी जेजू क्रिस्त आमचो गवळी जावन आसा. खंयचें खाण तूं आमकां दिता? सर्गींचें खाण तूं आमकां दिता मोगाचें न्हय मानना. खंयचें खाण? सर्गींचो कोरो उंडो तो आमकां दिवन आमकां तो पोसता मोगाचें. देखूनच त्या गवळ्याक हांवें आनी तुवें पळयलां गे, पळयलां गे नीज नीज. जो हांव सांगता आमी कितें पळयलां, आमी कितें देखलां तेंच आमी साक्ष दिवन आमी परगट करता म्हणटा. जो हांव पळयलां गे ना, शिसांनी पळयलां, जायत्या जाणांनी पळयलां मोगाचें. कित्याक जेजू मरण पावून जिवन जाल्या उपरांत जायत्या जाणांक दिश्टीक पडला न्ही. देखूनच आमी पळोवंक ना. हांवें तुवें पळयलां गे ना मोगाचें. पूण ताच्या उतरा मुखांतर हांव आनी तूं ताची वळख आमकां जाता गे ना. ताच्या उतरा मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलयता गे ना. उलयता मोगाचें. आमचो गवळी आमच्या लागीं उलयता. आमकां जाय जाल्लें खाण तो आमकां दिता मोगाचें. पूण त्या गवळ्याक आमी पळोवंक ना वय. पूण आतां आमचे सादे गवळी आमी म्हणटा बोकऱ्यांक सोरोवच्या बोवळ्यांक आमी पळयलां गे. बोकरे 4 पांयाचे बोकरे, 4 पांयाचे बोकरे हांगा आमकां पळोवंक आतां मेळना. खंय हडलेंत आनी पुरा चडावत आसान त्या कुशीन आमकां गेल्यार आमकां पळोवंक मेळटात. त्या गवळ्याचें काम कितें? बोकऱ्यांक बरें खाण दिवचें. बरें खाण दिवन पासवो सोरोव खंय आसा थंयसर ताका
आपूण वरचें भूक लागल्या वेळार आनी तांकां तान लागलेल्या वेळार बरें उदक पळोवंक उदक तांकां खंयसर उदक आसा तान लागलेल्या वेळार थंयसर उदक पियोवंक ताणें आपूण व्हरचें. आनी कितें आनी भलायकी तांची कितें आसल्या वेळार पिड्यान पडल्या वेळार तांकां भलायकी म्हळ्यार तांकां कितें खंयचीय पिडा आयिल्ल्या वेळार त्या पिड्याची तांणी बरी कन्न कितें करतात ते गोवळे बरी जतन घेतात मोगाच्यान. कित्याक त्या बोकऱ्यांचो तांकां चड आनी चड कितें आसा मोग आसा मोगाच्यान हुस्को आसा मोग आसा देखून तांकां कितेंय जाल्यार तांकां दुखता. कित्याक एका खऱ्या गोवळ्याक बऱ्या गोवळ्याक कामाक दवरल्याक न्ही मागीर आमकां वाचूंक मेळटलें. खंयच्या गोवळ्याक बऱ्या खऱ्या गोवळ्याक नीज गोवळ्याक मोगाच्यान ताच्या बोकऱ्याचो ताका हुस्को आसता. कांयक गाय जालो जाल्यार ताका सोसूंक जायना. कितेंय जालें जाल्यार बोकऱ्याक ताका सोसूंक जायना. कित्याक तितलो हुस्को तितलो ताका त्या बोकऱ्यांचो मोग आसा मोगाच्यान. पळया बोकऱ्यांक सोरोवचें तितलें सुलाभ गी बोकऱ्यांक सोरोवचें तितलें सुलाभ गी काम तितल्या सुलाभायेचें काम तें न्हय मोगाच्यान. जायते कश्ट आसात तातूंत आनी तितलेंच न्ही जायते अपाय आसा तितलेंच रिस्क आसा मोगाच्यान तितलेंच भिरांती ताका आसा. कित्याक म्हळ्यार रानांत रान मनशाती येवन जायते फावटी कितें करतात तांकां ग्रास येतात मोगाच्यान. तांकां तांचे बोकरे त्या हिंडांतले येवन तांकां ते व्हरतात. पूण गोवळ्याचें काम कितें ताचो जीव सयत रिस्कीर दवरून त्या गोवळ्यांक तांणी कितें करूंक आसा तांणी कितें सांबाळूंक आसा मोगाच्यान. तितलें सुलाभायेचें काम न्ही. हिंव म्हूण पळोवंक ना धग म्हूण पळोवंक ना पावस म्हूण पळोवंक ना सगळी रात न्हीद नासतना मोगाच्यान ते बोकरे कितें करतात बोकऱ्याची जतन घेतात बोकऱ्यांचें पालन पोशण करतात बोकऱ्यांचो तशेंच मोगी करतात मोगाच्यान. पळया मोगाच्यान पवित्र पुस्तकान आमी पळोवंक गेल्यार सर्वेस्पोर देव गोवळ्यातय सर्वेस्परा देवाक कितें आसलो एक विशेष संबंध आसलो. गोवळ्यांचो सर्वेस्पोर देव चड मोग करतलो मोगाच्यान. आमी पळोवंक गेल्यार आतां पवित्र पुस्तकान पडना सल्ल्यांत आबेल आनी अब्राम इझाक आनी जाकोब आनी जुसे आनी कोण मोइजे आनी कोण दावीद राय हिरो तो न्ही हांचे पळय मोगाच्यान सगळे कितें करताले बोकऱ्यांक सरयताले गिना सगळे कितें करनासले बोकऱ्यांक सोरोवन आसले मोगाच्यान. हे सगळे गोवळी जावन आसले देवाक मानवोवच्या बरी ते गोवळी जावन आसले. पूण ताच्या की आनी एक तो गोवळी आसा बऱ्यांतलो बरो गोवळी तो कोण जेजू मोगाच्यान. देखून त्याच बऱ्या गोवळ्या विशयांत आज देवाचें उतार कितें सांगता देवाच्या उतरा मुखांतच आज आमी कितें जावया देवाच्या उतरा मुखांतच आमी जाणा जावया. देवाचे उतारस आमकां कितें सांगता त्या बऱ्या गोवळ्या विशयांत. ताचे की पयलें आमी आत्तां आयकलें आत्तां हांवें सांगलें जायते पवित्र पुस्तकांत गोवळी आसलें पोरण्या सल्ल्यांत आमकां जायते गोवळी वाचूंक मेळटात आतां सांगलें न्ही. देखून त्या गोवळ्या विशयांत आमी इल्लेशें जाणा जावया. पयलो गोवळी कोण कितें देवाचें उतार कितें सांगता त्या गोवळ्या मुखांत आमी आतां जाणा जावया. देखून आमच्या बुकांत काडया उत्पत्ती अध्याय 4 ओळ 1 तावन 2 पर्यंत आमी वाचया. Exodus chapter 4 verse 1 to 2. मनशान एवे आपले बायले कडेन एकवट केलो आनी ती गर्भस्थ जाली आनी कायनाक प्रसूत जाली. तिणें म्हणलें सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाकी ती प्रसूत जाली. आबेल गवळी जालो आनी कायन शेतकार. पळया मोगाच्यान हांगा दोगी बाबाव आतां कितें जालो आबेल कितें जालो गोवळी जालो आनी कायन कितें जालो शेतकार जालो. पळया मोगाच्यान आतां हे दोगी बाबाव देवाक काणीक भेटयतात. हे दोगी बाबाव कितें जाता कितें करतात देवाक काणीक भेटयतात देवाक भेटवणी भेटयतात मोगाच्यान. आतां कोणाची काणीक कोणाची भेटवणी देवाक मानवता पळया आमी वाचया 3 तावन वळ. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फोळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. कायनान कितें केलें खंय शेतांतल्यो थोड्यो फोळ वस्तू कोणाक भेटयल्यो सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बोकरो आनी ताची सरब अर्पिली. आबेल आनी ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. पळया मोगाच्यान हांगा कितें सांगता देवाचे उतार आबेली मानवालो आनी आबेलाची काणीकी देवाक मानवाली. पळय ह्या गोवळी मानवालो आनी ह्या गोवळ्याची काणीकी
सर्वेस्पराक मानवाली. पूण कायनाची काणी कितें जाता? पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवाली ना. पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचे तोंड बावले. ताचें कितें जालें? ताचें तोंड बावलें. कायनाक कितें जालें? कठीण राग आयलो मोगाचेनो. पळया ह्या दोगी बाबावतें आमकां हांगा कितें दिसून येता? आबेलातें कितें दिसून येता? खालतेपण आनी आबेलाचें बरें मन दिसून येता. कितें दिसून येता? बरें मन ताचें दिसून येता मोगाचेनो. आनी तितलेंच न्हय, त्या बेटवणी मुखांतर देवाक तो कितें दिता? देवाक तो मान दिता मोगाचेनो. त्या बेटवणी मुखांतर कितें दिता तो? बऱ्यांतली बरी पयलें म्हणटा देवाचें उतर. आमी कितें दिता आसतना पयलें शेतान जाल्लें, पयल्यांतलें पयलें न्ही. कितें करता तो बेटयता मोगाचेनो. देवाक देखून ताच्या बेटवणी मुखांतर तो सर्वेस्पराक ताची बेटवणी देवाक मानवता आनी ताच्या बेटवणी मुखांतर देवाक तो मान दिता. देखूनच देवाचें उतर सांगता न्ही, पिकाच्या प्रथम फळांत जर तर आमी दिता सर्वेस्पराक आमी दिता जाल्यार कोणाक आमी मान दिता खंय? देवाचें उतर सांगता पळया. म्हणयो आदे 3 ओळ 9 आमी काडया. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 9. तुजे ग्रेस्तकायेन आनी सगळ्या तुज्या पिकाच्या प्रथम फळांनी सर्वेस्पराक मान दी. पळया मोगाचेनो, पयलें तुज्या ग्रेस्तकायेन आनी तुज्या पिकाच्या प्रथम फळांनी सर्वेस्पराक मान दी. पळया हांगा आबेलान हेंच केलें. कितें केलें? ताच्या पिकाच्या ताच्या प्रथम फळांत ताणें कितें दिलो? सर्वेस्पराक मान दिलो. देखूनच हांवें सांगलें ताची बेटवणी देवाक मानवाली आनी ताच्या बेटवणी मुखांतर ताणें देवाक मान दिलो. आनी कितें आबेला तें आमकां दिसून येता? आनी कितें म्हळ्यार ताणें सर्वेस्परा तें दवरलेलो भावार्थ मोगाचेनो. कितें? सर्वेस्परा तें दवरलेलो तसो भावार्थ मोगाचेनो. तेच भावार्था मरिफातच देवान ताका नितीवंत म्हणून विंसून काडलो आनी देवूच ताका साक्ष दिता काय देवाचें उतर सांगता. पळया आमी वाचया हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 11 ओळ 4. इब्रूस चॅप्टर 11 वर्स 4. भावार्थाक लागून आबेलान कायनाचे प्रास वर्ते बलिदान देवाक भेटयले. पळया मोगाचेनो, भावार्थाक लागून म्हणटा देवाचें उतर. भावार्थाक लागून ताच्या भावाक कायना प्रास वर्तें बलिदान देवाक भेटयलें. ताचे वरवींच ताका नितीवंत म्हूण काडलो. ताचे वरवींच ताका कितें म्हूण काडलो? तो नितीवंत म्हूण काडलो. आनी ताची बेटवणी आपणाक मानवाली म्हूण देवानच साक्ष दिली. पळया कोणी साक्ष दिवना. कोणें साक्ष दिली काय? देवच साक्ष दिता मोगाचेनो. ताची बेटवणी देवाक मानवाली. देखून देवाचें उतर सांगता न्ही, भावार्था वरवींच जर तर आमच्यो बऱ्यो करून पळया थंय सांगता. जर आमच्या याकोबाचें पत्र अध्याय 2 ओळ 20 आनी 6 कितें सांगता पळया. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 23 देवाचें उतर सांगता मोगाचेनो. जर तर आमच्या लागीं भावार्थ बऱ्यो करण्योय आसा, भावार्थी आसा जाल्यार ते कितें सांगता पळया. खाली भावार्थ आसल्यार पवना, बऱ्यो करण्योय जशे स्वास नातल्यार कुडीक जीवना, तशे करण्यो नातल्यार भावार्थाकी जीवना. पळया मोगाचेनो, कशें स्वास नातल्यार कुडीक जीवना, तशेंच करण्यो नातल्यार भावार्थाकी जीवना. भावार्थाकी जीवना म्हणटा. पळया हांगा आबेलाची करणी कितें बरी करणी आनी तसो भावार्थ. पळया मोगाचेनो, हे दोनी सांगाता मेळटात मोगाचेनो. त्या वेळा मात्र आमच्या भावार्थाक कितें येता? जीव येता. आमच्या भावार्थांत बऱ्यो करण्यो आमी करता जाल्यार आमच्या भावार्थ तो सार्थक जाता मोग. तातूंच 17वी ओळवास जेम्स 2:17 याकोबाचें पत्र अध्याय 2 ओळ 17 थंय कितें सांगता? भावार्थाची गजाली तशीच भावार्था सोवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हूण येत. पळया भावार्थ सांगता जर तर बऱ्यो करण्यो ना जाल्यार कितें म्हणटा देवाचें उतर? तो जीव नाटलो म्हणटा देवाचें उतर. देखूनच मोगाचेनो, ह्या भावार्था वरवींच कोण मानवालो? आबेल देवाक मानवालो. जर तर आमकांय मोगाचेनो आज आमकां देवा तें भावार्थ ना जाल्यार देवाचें उतर सांगता न्ही. इब्रूस चॅप्टर 11 वर्स 6 हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 11 ओळ 6 कितें सांगता पळया. तरी पूण भावार्था विणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना. भावार्था विणे
कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना कित्याक देवाक लागीं सरतेल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतेल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पातयेसय. पळय मोगाचेनो, देव आसा बाबा, कोण सोदता देवाक तो देव आसा आनी तो प्रतिफळ दिता म्हणून तांणी पातये जय म्हणटा देवाचे उतार. देखूनच मोगाचेनो, जर तर म्हजे तें तुजे तें बावार्थ आसा जाल्यार मात्र मोगाचेनो देव म्हजे तें तुजे तें काम करूंक शकता, देव कार्याक देंवता मोगाचेनो. जर तर आमचें तें बावार्थ ना तर देवाकी आमचें तें कार्य करूंक कितें जाता, कश्ट जाता, जायना मोगाचेनो. देखूनच हांगाय पळया, हाबेलाच्यो करणी आमी पळयल्यो. पयल्यान तो गोवळी आनी तो मानवालो, ताची काणिकी देवाक मानवाली. ताच्या बावार्था वरवींच देवूच ताका कितें करता, ताका साक्ष दिता मोगाचेनो. देखूनच ह्या गोवळ्याचें नांव बावार्थाच्या लिस्टार आयलां, बावार्थाच्या पट्टेर आयलां मोगाचेनो. देखूनच आमी कितें करूंक आसा पळया मोगाचेनो, पुर्विल्ल्या काळार कितें गोवळ्यांक पुर्विल्ल्या काळार तांचें काम कितें जावन आसलें, जानवरांक पोसचें, बकऱ्यांक चरोवचें, हें सगळें आदी पुर्वज हेंच करून आयिल्लें. हेंच हांचें कितें जावन आसलें, वृत्ती जावन आसली, हेंच हांचें काम जावन आसलें. पवित्र पुस्तकान आमी पळयता अब्रामा विशयांत सांगचें जाल्यार, आनी तशेंच अब्रामाचो तो कोण लोटा विशयान सांगचें जाल्यार हांकां कितें आसलें, जायते बकरे आसले मोगाचेनो. अब्रामाकी बकरे आसले आनी लोटाकी जायते बकरे आसले. देवाचे उतार सांगता तें तांकां तो गांव सयत पावान नातलो म्हणटा. आनी ह्या बकऱ्या वरवीं हांच्या गोवळ्या मदींच कितें जातालें, झगडीं जातालीं मोगाचेनो. देखूनच ह्या गोवळ्या वरवींच ते कितें जातात, ते विंगड जाले म्हणटा. देवाचे उतार आमी वाचया पळया. उत्पत्ती अध्याय 13 वळू 2 कितें सांगता पळया. उत्पत्ती जेनेसीस चॅप्टर 13 वर्स 2 कितें सांगता. अब्राम भोव ग्रेस्त आसलो, ताचे लागीं जानवरां, रुपे आनी भांगार आसली. ताचे लागीं जानवरां आसलीं. पळया, जानवरांक तांचें पोसचें त्या वेळार तें काम जावन आसलें, तांची वृत्ती जावन आसली. आनी जानवरां, रुपे आनी भांगार आसलें. आनी तांतूच 5-9 वास. अब्रामा संगी आयलेल्या लोटाकी बोकरे, गोरवां आनी तंबू आसले. पळय, लोटाकी कितें आसले, बोकरे आसले आनी गोरवांय आसले. पूण तांकां तो गांकी सांगाता जियोंक तो गांव पावानातलो. पळय मोगाचेनो, सांगाता जियोंक कितें गय, तो गांवच पावानातलो. म्हळ्यार तितले बकरे तितले आसले मोगाचेनो. पळय, तो गांवच सयत पावानातलो. कित्याक तांचे आस्त बदीक भोव चड आसले आनी तांकां सांगाता रावूंक साध्य जालें ना. पळय, तांकां सांगाता रावूंक सयत साध्य जालें ना. अब्रामाच्या आनी लोटाच्या गोवळ्या मध्ये झगडी जावंक सुरू जाली. पळया, कित्या मध्ये आतां कोणा मध्ये झगडी, गोवळ्या मध्ये आतां झगडी जाली. पळया, अब्रामान लोटाक म्हणलें, मुझे आनी तुजे मदें वा म्हज्या आनी तुज्या गोवळ्या मदें झगडी जावंक नजो. अशें जावंक नजो. म्हजे मदें आनी तुजे मदें, गोवळ्या मध्ये आनी तुज्या गोवळ्या मध्ये झगडी जावंक नजो. पळया, अब्राम कितलो बरो मोगाचो निर्धार काडून घेता. कितें करता, कित्याक आमी बाबाव. पळया मोगाचेनो, आमी कितें गय, आमी बाबाव. देखूनच अब्रामाक मोन ना. कित्याक आमी दोगी बाबाव आनी भाऊ जावंक नजो मोगाचेनो. अब्रामाक मोन ना. देखून तो सांगता, सगळो प्रदेश तुजे मुखार आसा न्हय. तूं म्हजे तावन वेगलो सर. तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेता, तूं उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेता. पळया मोगाचेनो, तूं उजव्याक येता जाल्यार हांव दाव्याक वेता, आनी तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेता. हांगा आमकां कितें दिसून येता, तांचें कसब कितें जावन आसलें, तांची वृत्ती गोवळी जावन आसले. बकऱ्यांक ते सरयतले. आमी आयकलें अब्रामा विशयांत आनी लोटा विशयांत. आतां जाकोबा विशयांत सांगचें जाल्यार, जुजे विशयांत सांगचें जाल्यार, जाकोबाचे आनी जुजे विशयांत आमी आयकलां की ना. जाकोबाक कितलीं भुरगीं, 12 भुरगीं, 12 कुळयो आमी म्हणटा मोगाचेनो. आनी जाकोबाचो मोगास पूत कोण जावन आसलो, जुजे मोगास पूत जावन आसलो मोगाचेनो. पूण जुजेक भावांक, ताच्या जुजेचे भाव आसले न्हय, त्या भावांक जुजेक पळयल्यार जायनातलें. जुजेचेर एक तरासो द्वेश, जुजेचेर एक तरासो राग मोगाचेनो. जुजेचे तांकां पळोवंक जायनासलें, तांकां द्वेश दितालें. आनी निमाणें ताणें कितें केलें, जुजेक कश्टोवंक ताणें सुरू केलें. आनी जुजेक कितें केलें, ताणें बांयत घालें. आनी ताका कितें केलें, जुजेक
विकोनी सोडले मोगचनो आणि तो खंय वचून पावलो इजिप्तांत वचून पावलो मोगचनो आणि थंय ताका जायते कश्ट सोसूंक मेळ्ळे मोगचनो पूण ताच्या सांगाता कोण आसलो त्या गवळ्यामध्ये सर्वेस्पोर देव मोगचनो ताच्या सांगाताच तो आसलो देखून जुजे निमाणे तें कितें जाता इजिप्ताचो अधिकारी जाता मोगचनो इजिप्त कितें जाता अधिकारी जाता आनी कितें जाता उपरांत आनी ताचे कुटाम खंय आसता त्या दाळा जुजे वचून इजिप्ताचो अधिकारी जालो पूण ताचे कुटाम खंय आसले कानान देशांत आसले मोगचनो पूण थंय तांकां कितें जाता दुखोळ पडटा मोगचनो पूण तांकां खावंक ना जेवंक ना पिवंक ना आतां कांय ना तांकां पूण तांकां खबर मेळटा आतां इजिप्तांत ओरवी आसा आमी थंयच वसा जे सकडांनी म्हणून आनी कितें करता जाकोबो ताच्या कुटुंबा सांगाता खंय येता इजिप्ताक वेता मोगचनो आनी इजिप्ताक वचून पावता आसतना ताचो पूत जाकोबाचो पूत जुसे तांची वळख धरता ताका कितले खुशी जाता ताच्या बापायक पळोवन आनी ताच्या भावांक पळोवन मोगचनो तांची वळख धरता आतां कितें गरजेचें तें आयल्यात न्ही आतां रायाक तांची वळख करून दिवचें न्ही कित्याक इजिप्ताचो सगळो अधिकारी कोण जुजे जावन आसलो राय तो फरावो राय पूण रायाचो स्थान रायाचो जागो रायान जुजेक दिवना काली रायाची बसका ती रायाक उरले सगळो अधिकार कोणा कडेन आसलो जुजे कडेन आसलो कितेंय खाण इसारचें जाल्यार राया कडेन गेल्यार कांय मेळनातलें म्हज्या कडेन कांय ना कलें त्या दळा कठीण दुखळ पडलें जाल्यार लोक राया दर्शन येतालो आनी राय म्हणटालो तुमी सीदा कोणा दर्शन वचा जुजे दर्शन वचता तितलो पावर तितलो अधिकार त्या जुजेक आसलो मोगचनो आतां जुजे आनी सगळें त्या जुजेचें कुटाम आतां इजिप्ताक वेता आनी जुजे रायाक आनी जुजे बापायकी वळखता आनी ताच्या भावांकी वळखता आतां त्या रायाक वळख करून दिवचें न्ही पळया जुजे कशें वळख करून दिता पळया उत्पत्ती काडया आमी उत्पत्ती अध्याय 40 आनी 6 ओळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 4 पर्यंत आमी काडया जेनेसीस चॅप्टर 46 वर्स 31 to 34 उपरांत जोसे आपल्या भावांक आनी आपल्या बापायच्या कुटुंबाच्या सट्टांक सांगी लागलो हांव आतां वचून फाराव्याक अशें सांगता पळया आतां जुजे खंय येता फाराव्या राया सेशन येता बघून कित्याक सगळ्यांक कुटाम ताच्या सेशन आयलां आतां ही बरी खबर देखून फाराव्या रायाक पयलें सांगा जाय आतां थंय येता कानान देशांत वस्ती करून आसलेले म्हजे भाव आनी म्हज्या बापायचे सगळे कुटाम म्हजे सरशी आयला ते गवळी जानवरांचे पोसाप करून ते आसले ते कितें जावन आसले गवळी जावन आसले जानवरांचे पोसाप करून आसले जानवरांक पोसून आसले तांचे हिंड आनी सगळे तांचे धन दिरवे ते हांगा हाडून आयल्यान ते सगळे कितें हाडून आयल्यात आतां हांगा हाडून आयल्यात राय तुमकां आपोवन तुमच्या कसबा विशांत विचारीत जाल्यार तुमी अशी जाप दिवंक जाय आदी तावन आमी आमच्या पुर्वजां परी जानवरांचे पोसप करून आसाव अशें तुमी गोशानांत रावूंक शकतल्यात कित्याक इजिप्तकार गवळ्यांक पसंद करिनात पळया इजिप्तकार कोणाक पसंद करिनात काय तांकां गवळी म्हळ्यार जायना मोगचनो देखून हांगा सांगता इजिप्तकार गवळ्यांक पसंद करिनात म्हणटा देखूनच आतां कितें सांगलें तेंच तो भावांक आतां विचारता पळया राय कितें म्हणटा कितें सांगतात पळया तांतूच 47 and 3 वास उत्पत्ती 40 आणि 7 ओळ 3 फाराव्यान ताच्या भावांक विचारले तुमचे कसब कितें तांणी फाराव्याक जाप दिली आमी तुजे सेवक आमच्या पुर्वजां परी गवळी तुमचे कसब कितें आमी तुजे सेवक आमच्या पुर्वजां बरी आमी गवळी म्हूण जाप दिता पळया मोगचनो हांगा राय कितें करता ते गवळी म्हूण तांकां पयस करिना गवळी म्हूण तांचो द्वेश करिना तांकां तिरस्कार करिना कित्याक आमी आतां आयकलें इजिप्तकार गवळ्यांक पसंद करिनातले गवळ्यांक ते द्वेशितले मोगचनो पूण हांगा पळया कुद्दू रायत आतां जुजेक कितें सांगता आळे जुजे तुजो बापय आयला तुजो बापय आसा आनी तुजे भाव आसात तुजे सरशीन ते आयल्यात देखून सगळे इजिप्त देश आतां तुजे मुखार आसा देखून तांकां वस्ती करूंक जायना जागो आतां जायगे नाका तांकां वस्ती करूंक सगळे सोडून ते खंय आयल्यात इजिप्ताक आयल्यात मोगचनो पळया रायस मोगचनो कितली बरी साला कितलें बरें तांकां कितें दिता
तांची जतन काण घेता देखून तो म्हणटा तुजे सरशीन भावी आसात तुजो बापूय तुजे मुखार आसा देखून आतां तांकां वस्ती करूंक बऱ्यांतली बरी सुवात तुमचो तांकां दी म्हणटा पळया कितें करता पळया आमी वाचया उत्पत्ती अध्याय 40 आनी 7 ओळ 11 आमी काडया जेनेसीस चॅप्टर 47 वर्स 11 ते कितें सांगता फाराव्यान सांगिल्ले प्रमाणे जुसेन आपल्या बापायक आनी भावांक इजिप्तांत रावयले रामसेसाच्या शहरा लागीं आसलेली भोव बरी सुवात ताणें तांकां दिली पळया मोगाचें देवाचें उतार सांगता भोव बरी सुवात तांकां दिली ते गोवळी म्हूण तांकां लाटपोट सुवात तांकां दिवना मोगाचें खंय वचून मुल्यांत तांकां तें घालोवंक ना तेन्ना हांवें सांगिल्लें सर्वेस पोर देव पळया गोवळ्यांचो कितलो मोग करतलो तुमी गोवळी म्हणून वचून थंय वचून पयस त्या गुडसलांत रावा थंय वचून वस्ती करा म्हूण तांकां तसली सुवात गोवळ्यांक ते कांटाळटले वय इजिप्त कर जाल्यारय पळया मोगाचें न्हू राय तांकां कसली सुवात दिता बरी सुवात दिता मोगाचें न्हू गोवळ्यांची पळया आमी आयकलें हांगा जाकोबा विशयांत आनी जुजे विशयांत ताच्या कुटुंबा विशयांत आतां आमी दाविदा विशयांत आनी मोइजे विशयांत आमी पळया मोइजे कोण जावन आशिल्लो मोइजे गोवळी जावन आशिल्लो मोइजे बकऱ्यांक सरयतलो की ना मोइजे मोगाचें बकऱ्यांक सरयतलो आनी बकऱ्यांक सरयत आसतना कोण मोग सर्वेस परसो दूत मोइजेक केताळा दिश्टीक पडलो बकऱ्यांक सोरोवन आसतना मोगाचें बकऱ्यांक सोरोवन खंय वचून तो पावलो होरेब पर्वता सरशीन वचून तो पावलो पळया तें देवाचें उतार सांगता आमी वाचया निर्गमन अध्याय 3 ओळ 1 तावन 2 एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 1-2 मोइसे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकाचो बोकऱ्या हिंड राखतलो आपल्या मावा जेत्रोसो याजकाचो बोकऱ्या हिंड तो राखतलो एक दीस तो आपलो हिंड अरण्य उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो देवाच्या पर्वता लागीं आयलो पळय आतां ताका थंय कोण दिश्टीक पडटा थंय सर्वेस्पराचो दूत जलत्या उच्या रुपार एका झिलकुटा मदें ताका दिश्टीक पडलो झिलकूट जळटले पूण ते लासानांतले ते ताणें देखले पळया झिलकुट कितें जातलें जळटलें पूण तें कितें जातलें लासानांतलें म्हणटा पळया झिलकुट आतां न्हू देव ताका आतां उलो करता कितें म्हण आमी पळया तातूंच 4थी वळ तावन मोइसे ते पळोवंक लागीं सरतलो ते सर्वेस्परान पळयले आनी झिलकुटा मोते थावन ताणें ताका उलो केलो मोइसे मोइसे मोइसेन जाप दिली आपले हांव हांगा आसा पळया मोइजेन जाप दिली आपले हांव हांगा आसा देवाक आतां कळीत आसा मोइजे खंय आसा म्हूण आतां पळया तातूंच 10वी ओळ वास कितें सांगता पळया तर आतां ये आनी म्हजे परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीन धाडटा आतां खंय धाडटा खंय धाडटा फाराव्या राया सरशीन धाडटा पयलें कितें करनासलो तो कोणाचे बोकरे सोरोवन आसलो ताच्या मावा जेत्रोचे बोकरे सोरोवन आसलो आतां कोणाचे बोकरे सोरोवंक देव ताका विंचता देव ताच्या बोकऱ्यांचे देव मग ताच्या सोरोवाच्या शेळयांक सोरोवंक देव ताका आतां विंचता मोगाच्यान पळया आतां आमी ह्या मोइजे विशयांत आमी आयकले तोय कितें जावन आसलो गोवळी जावन आसलो बकऱ्यांक सरयतलो त्या गोवळी थंय देव उलयलो पळया आतां आमी दाविदा विशयांत आमी पळोवया कोणा विशयांत दावीद कितें जावन आसलो ताच्या गोवळी जाल्या उपरांत कितें जालो तो राय जालो मोगाच्यान पळया इतलो व्हडलो राय तो जावन आसलो तो राय जावच्या पयलें गोवळी जावन आसलो बकऱ्यांक तो सरयतलो पळया मोगाच्यान निजायकी पळया देव सामेलाक विंचता आनी म्हज्या रायाक हांवें विंचून काडलां तुवें खंय वचा जाय तुवें सीदा जेस्से सरशीन तुवें वचा जाय आनी त्या जेस्सेच्या पुता पैकी एकल्याक तुवें वचून तुवें अभिशेक करी जाय पळया वो बकऱ्यांक सोरोवन आसा गोवळी सर्वेस्पोर देव राय जावच्या खातीर कोणाक धाडटा
खंय आसा तो साम्युएलाक धाडटा ताका अभिषेक करूंक आनी साम्युएल मोगाच्यानो ताका शिंगांत तेल घालून ताका अभिषेक करूंक तो भायर सरता जेस्सेच्या घरा आनी जेस्सेच्या घरा वचून तो पावता मोगाच्यानो आनी जेस्सेच्या घराक गेल्या कुडले ताका जेस्से कितें करता ताच्या पुतांक तो दाखयता मोगाच्यानो जेस्से कितले पूत आसले वट्टूक 8 पूत ताका आसले मोगाच्यानो आनी जेस्से कितें करता साम्युएलाक ताका दाखयता एका फाटल्यान एकल्या दाखयता मोगाच्यानो पूण साम्युएल कितें करता आमच्या मदल्या कोणाकी देवान सर्वेस्परान विसरून काडूंक ना पळया आतां कितें सांगता पळया कोणाक विसरून काडला साम्युएल कितें सांगता पळया आमी वाचया साम्युएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 16 ओळ 11 आमी काडया फर्स्ट साम्युएल चॅप्टर 16 वर्स 11 उपरांत साम्युएलान जेस्सेक विचारले पळय आता साम्युएल जेस्सेक विचारता उरले सगळ्या पुतांक ताणें पळयलें आतां विचारता तुझे सकट पूत इतलेस जेस्सेन जाप दिली सक्टा प्रासलान एकलो आसा तोच जाय आसलो सक्टा प्रासलान एकलो आसा पूण तो बोकऱ्यांक सरयता तो कितें करता गे तो बोकऱ्यांक सरोंक गेला मग सक्टा प्रासलान कुंटा कुळ्ळा पसको खंय गेला तो बोकऱ्यांक सरयता साम्युएलान जेस्सेक म्हळे ताका आपोवंक धाड तो येसर आमी जेवणाक बसचे नाव पळया मोगाचेनो तो येसर आमी जेवणाक बसचे नाव पळया मोगाचेनो ह्या इस्रायलाच्या रायाक सर्वेस्पोर देव बोकऱ्यांक सरयतल्या गोवळ्याक तो विसता मोगाचेनो पळया निजायकी पळोवंक गेल्यार मोगाचेनो निजायकी कोण राय जायचे आसलो निजायकी पळोवंक गेल्यार साऊलाचो पूत जोनाथन राय जायचे आसलो आमी पळयता म्हणे पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा सगळे ताचे राय अंतरतात राय अंतरल्या उपरांत कोण राय जातात तांचे पूत सडावत राय जातात मोगाच्यानो पूण हांगा पळया सर्वेस्पोर देव जोनाथनाक विसरून काडिना कित्याक साऊलाचो पूत कोण जावन आसलो जोनाथन जावन आसलो मोगाच्यानो पूण देव जोनाथनाक विसरून काडिना पूण देव कोणाक विसरून काडटा दाविदाक त्या गोवळ्याचें काळीज पळयता मोगाचेनो त्या 8 जाणां पुता पैकी देवाक कोणाचेंय काळीज मानवोंक ना मेसवोंक ना पूण कोणाचें काळीज मेसवालें त्या गोवळ्याचें काळीज मोगाचेनो आनी अशें देव ताका कितें करता ताचें काळीज पळोवन देव ताका विंचता मोगाचेनो वत्सू हाका योग्य म्हणून तो विंचता पळया मोगाचेनो देखूनच आतां यस दाविदा विशयान मोगाचेनो आमकां एजेकिएल पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा कित्याक म्हळ्यार इजिप्तांत त्या काळार जायत्यो गोवळी आसले मोगाचेनो कोण आसले जायत्यो गोवळी आसले पूण ते गोवळी सोरोवांक ते सोरिनातले तांकां तांचे पोस करनातले तांचेच कितें करताले तांचेच पोस तांकांच ते पोसतले पळया देवाचें उतर कितें सांगता पळय देखून सर्वेस्पोर देव एजेकिएल प्रवादीक सांगता वचू तूं प्रवाद कर कितें म्हूण सांगता पळय तांचे विशयांत आमी वाचया एजेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 1 to 6 आमी वाचया एजेकिएल अध्याय 30 आनी 4 ओळ 1 तावन 6 पर्यंत आमी वाचया तेंय पळया आमी सांगता ते दाविदाक त्या एजेकिएलान ते आमकां दाविदाच्या विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा त्या गोवळ्या विशयांत आमी वाचया सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावले पळया आतां एजेकिएलाक सर्वेस्पराचें उतर पावले देव कितें सांगता पळय हांगा मनशा पुता इस्रायेलाच्या गोवळ्या विरोध प्रवाद कर पळया इस्रायेलाच्या गोवळ्या विरोध प्रवाद कर म्हणटा प्रवाद कर आनी तांकां सांग सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा पळया त्या गोवळ्या विरोध प्रवाद कर आनी सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा पळया मुखार कितें सांगता आपणाक पोसतात त्या इस्रायेलाच्या गोवळ्यांचे कटा अळे पळया कोणाक पोसतात की ते आपणाकच पोसतात देखून त्या गोवळ्यांचे कटा धिक्कार म्हणतात असल्या गोवळ्यांनी हिंडांक पोसूंक जाय न्हय पळया निजाय की गोवळ्यांनी कोणाक पोसूंक जाय हिंडाकच ताच्या हिंडाक ताणें पोसूंक जाय ताच्या हाताखाल आसलेल्या हिंडाक त्या गोवळ्यांची पोसची जबाबदारी मोगाचेनो त्या गोवळ्याक पोसूंक जाय न्हय त्या हिंडाक पोसूंक जाय न्हय तुम्ही दूध पियेतात तुम्ही दूध पियेतात लोवांची वस्त्रां नेसतात सरपेल्ल्या बोकऱ्याक मारतात पूण हिंडांक तुम्ही पोसिनात हिंडांक तुम्ही पोसिनात पळय हिंडांक तुम्ही पोसिनात हे सगळें तुम्ही करतात पूण तुमच्या हिंडांक तुम्ही पोसिनात अस्कत्यांक तुम्ही घट करूंक ना अस्कत्यांक पळय अस्कत जाल्ल्यांक तुम्ही घट करूंक ना पिडेस्तांक तुम्ही बरे करूंक ना पळय पिडेस्त तुमचे जशें आयिल्ल्या वेळार तुम्ही तांकां बरें करूंक ना
गायेल्यांचे गाय तुम्ही बांदूंक ना पळय गायेल्ल्याचे गाय तुम्ही बांदूंक ना काळजान जायते गायी दूख काणगोन आयिल्ले पूण त्या गोवळ्यान कितें गरज आसले तांचे गाय बांदिजे आसले बुजवण तांकां दिजे आसले तांकां बरें उतार दिजे आसले पूण तांणी करूंक ना वाट सुकलेल्यांक तुम्ही पाटी हाडूंक ना पळय वाट ते सुकून गेल्ले मोगचनो एका गोवळ्याचे काम कितें वाट सुकून गेल्ल्यांक परत ताच्या हिंडाक पाटी हापोवन हाडचें एका गोवळ्याचे काम मोगचनो जायते बोकरे सुकून गेल्ले पूण हांगा कितें करता वाट सुकून गेल्यात पूण एक गोवळी जावन ताच्या हिंडाक ताणें सोडूंक ना ताणें वाट सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक पाटी हाडूंक ना सांडलेल्यांक तुम्ही सोदूंक ना सांडलेल्यांक तुम्ही सोदूंक ना सोदूंक ना आणि गट असलेल्यांक तुम्ही जबरदस्तीन चलयल्यात पळयला गट असलेल्यांक कितें केलां की जबरदस्तीनी चलयला कोणच गवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले पळय मोगचनो देखून सांडलेल्यांक कितें करता देव सांडलेल्यांक आनी वाट सुकोवन गेल्ल्यांक पळय मोगचनो आनी कितें सांगता देवाचे उतार गायेल्ल्यांक पिडेस्तांक देव कितें करतलो म्हूण तेंच तांकां सांगता पळय आनी कांय करूंक ना ह्या गोवळ्यांनी कांय करूंक ना सांडलेल्यांक कितें करूंक ना तांकां वाट दाखोवंक ना पिडेस्तांक तांकां बरें करूंक ना देखून देव आतां कितें करता सांडलेल्यांक वाट सुकलेल्यांक पिडेस्तांक देव कितें करतलो म्हणटा पळया आमी तांचो 16वी ओळ वाच 16 सांडलेल्यांक हांव सोदतलो पळया तांकां सांडलेल्यांक हांव सोदतलो खंय पळया सांडून गेल्यांत तांकां कोण सोदता देव सर्वेस्पूर देव सोदता हांव सोदतलो वाट सुकलेल्यांक हांव पाटी हाडतलो पळया वाट सुकोवन गेल्यांक हांवच पाटी हाडतलो गायेल्यांचे गाय बांदतलो पळया गायेल्यांचे गाय हांव बांदतलो म्हणटा गोवळ्यांक दिल्ली जबाबदारी आतां ते करिनात देखून सर्वेस्पूर देव सांगता हांव म्हणटा हांव बांदतलो पिडेस्तांक घट करतलो आनी पिडेस्तांक कितें करतलो घट करतलो आनी घट असलेल्यांचेर दोळो दवरतलो आनी घट असलेल्यांचेर कितें करतलो हांव दोळो दवरतलो हांव तांकां न्यायनितीक अनुसरून पोसतलो पळया मोगचनो हांव तांकां न्यायनितीन अनुसरून पोसतलो म्हणटा पळया हांव म्हणटा जो आसा तोच हांव म्हणलो सर्वेस्पोर देव सगळी जतन तांची घेता मोगचनो पूण कोणा मुखांतर कोण तांकां गोवळी दिता पळया कोणा मुखांतर बऱ्यांतलो बरो गोवळी तांकां दिता कोण तो गोवळी पळया तसो हांवें उडोवन सांगलें तसो योग्य गोवळी ताचें काळीज देवान पळयल्लें देखून त्या गोवळ्या विशयान कितें कोण तांचो गोवळी पळया आमी वाचया तांतूस 20:3 आनी 20:4 वळ तांतूस 23 आनी 24 हांव तांचे पसत पळया मोगचनो हांव तांचे पसत एकाच गोवळ्याक म्हज्या सेवका दाविदाक नेमतलो एकाच गोवळ्या म्हज्या सेवका कोणाक नेमतलो खंय दाविदाक नेमतलो आनी तो तांकां सरोवाक व्हरतलो आनी तांकां खंय व्हरतलो तांकां सरोवाक व्हरतलो तो तांकां सरयतलो आनी तांचो गोवळी जातलो आनी तांचो कितें जातलो गोवळी जातलो म्हणटा जालें गी हांव सर्वेस्पोर तांचो देव जातलो आनी म्हजो सेवक दावीद तांचे मदें फुडारी जातलो पळया मोगचें तांचे मदें कितें जातलो फुडारी जातलो पळया मोगचें हें सगळें काम देव कोणाक दिता कोणाक खंयच्या गोवळ्याक दाविदाक दिता मोगचें सगळे दाविदा मुखांतर मोगचें देव काम करता पळया मोगचें देखून आतां आमी आयकले हे सगळे गोवळी आमी आयकले न्ही सगळे गोवळी कोणाक मानवाले हे देवाक मानवाले मोगचें आबेला तावन आमी सुरू केलें आबेली मानवालो आबेलाची काणी की सर्वेस्परा देवाक मानवाली अब्राम मानवालो इजाक मानवालो जाकोब मानवालो जुजे मानवालो तशेंच मोइशे मानवालो तशेंच कोण मानवालो दाविदी देवाक मानवालो हे सगळे गोवळी मोगचें देवाक मानवनूच येयलें पूण आतां आनी एकलो गोवळी आसा आनी एकलो बऱ्यांतलो बरो गोवळी कोण तो जेजू क्रिस्त मोगचें देखूनच हो गोवळी जावन आसा आमचो बऱ्यांतलो बरो गोवळी आतां आमी आयकल्ले हे सगळे गोवळी मोगचें न्ही पुर्विल्ल्या काळार हे कितें हे सगळे पवित्र पुस्तकां पर्ण नासले सगळे गोवळी मोगचें हे आयले मोगचें आयले आनी गेले खंय गेले खंय गेले ते अंतरले मोगचें ते कितें जालें ते मरण पावले ते सगळे गोवळी आयले आनी कितें जालें अंतरले ते मरण पावले मोगचें आनी कितें जाता आमचो गोवळी मेला गी
आमचो गवळी मोरोंक ना. ह्या गवळ्यांची सगळी कूड कितें जाली कुसोवन गेली. सगळे गवळ्यांची कूड कुसोवन गेली. पूण आमच्या बऱ्या गवळ्याची कूड तो मेलो मोगाचे न्हू. मेलो जाल्यार त्याची कूड कुसली गी ना. आमी वडोला आमी आयकल्ले दावीद बऱ्यांतलो बरो गवळी देवाचे उतार सांगता. देवाक तो मानवाल्लो म्हज्या माना सोंगडो गवळी म्हणटा. पूण देवाचे उतार परतून सांगता तेच दाविदा विशयान देवा सांगता दावीद राय मेलो आनी ताची कूड कुसोवन गेली म्हणटा. पूण ह्या गवळ्याची कूड कुसोवन गेली गी ना मोगाचे न्हू. ह्या गवळ्याची कूड कुसोवन वचोंक ना. देवाचे उतार स्पश्ट सांगता मोगाचे न्हू. कित्याक ह्या गवळ्याच्या कुडीक कुसाडाई लागली ना म्हणटा मोगाचे न्हू. देखून ह्या गवळ्याक देवान जिवंत उठयला गी ना. वो गवळी मेला गी ना. मेला पूण जाल्यार देवान ताका सोडला गी ना. कशें योना प्रवादी मासाच्या पोटांत मोगाचे न्हू 3 दीस आनी 3 राती आसलो गी तसो वो बरो गवळी भुमीच्या गर्भांत मोगाचे न्हू 3 दीस आनी 3 राती आसलो. देखून ह्या गवळ्याक देवान जिवंत उठयला. श्रेष्ठ गवळ्याक देवान जिवंत उठयला गी ना. उठयला मोगाचे न्हू. देवाचे उतार सांगता पळया हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 13 आमी काडया. हिब्रूस चॅप्टर 13 वर्स 20 हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 ओळ 20 कितें सांगता. सासणी कराराच्या रक्ता वरवीं शेळयेच्या श्रेष्ठ गवळ्याक आमच्या सोम्या जेसूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. पळया मग परत वास ती सुवळ या श्रेष्ठ कितें म्हणटा देवाचे उतार. सासणी कराराच्या रक्ता वरवीं शेळयेच्या श्रेष्ठ गवळ्याक आमच्या सोम्या जेसूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. पळया मोगाचे मेल्ल्यांतलो ताका कितें केला जिवंत उठयला मोगाचे पळया. ह्या संवसारांत श्रेष्ठ आनी अधिक सत्यवंत प्रेरणा काल मोगाचे आजुनी वो गवळी कितें करनासा. वो गवळी जिवन आसा मोगाचे जायते आयले मोगाचे न्ही. जायते मनीस आयले जल्माले मोगाचे पूण जायते कितें जालें सगळे येवन अंतरले मोगाचे पूण हर वो व्यक्ती वो गवळी कितें जावन आसा श्रेष्ठ जावन आसा. हाचे जल्म विशिश्ट जावन आसा मोगाचे ह्या गवळ्याचे जल्म कितें जावन आसा विशिश्ट जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत सांगता न्ही देवाचे उतार सांगता कोणा मरिफात जल्मालो वो मरी मात परिय मरिफात एका अवकारी मरी कितें जावन आसली काजारी जावन आसली गी ना मोगाचे पळया जल्म एका अवकारी चलये मुखांत मरिये मुखांत तो जल्मलो. पळया निजायकी एक भुरगें जल्माचें जाल्यार कित्या दादल्यान आनी स्त्रियेन एकवटल्या वरवीं मात्र न्ही कितें दिवन जाता भुरगें जल्मता. पूण ह्या गवळ्याचो जल्म तसो न्ही मोगाचे ह्या गवळ्याचो जल्म विशिश्ट जावन आसलो. पवित्र पुस्तकांत सांगता पळया थंयसरच आमकां कळटा. आनी ताचें जिविती विशिश्ट मोगाचे सरस कोणाचें आमच्या गवळ्याचें जिविती विशिश्ट कितल्याक सत्यवंत जावन आसलो पदवेवंत तो जावन आसलो मोगाचे देखून देवाचे उतार सांगता न्ही कितें तें ताचें थंय मात्र दैवीक संपूर्णता म्हणटा देवाच्या न्ही. दैवीक तरान तो कितें जावन आसलो संपूर्णता जावन आसलो मोगाचे पथकाचें खत ताचें तें नातिल्लें मोगाचे जेजूस सांगतालो म्हजे तें कितेंय पथक आसा जाल्यार तो कोणी म्हणी म्हाका दाखोवन दिवं दी म्हणटा. ह्या संवसारांत जेजू जियलो पथक नासतना जियोंक पथक करनासतना कोणीय मनीस जियलो आसा ह्या संवसारांत ना मोगाचे जेजू एकलो मात्र तोय आमच्या बरिस्त मनीस रक्ता मासाच्या सैंबासो आमच्या बरिस्त तो मनीस जावन आसलो. पूण पाताक ताचें तें नातलें देखून जेजू सवाल घाल नासलो तुमच्या मदें कोणी पाताक खरी नातलेल्यार कितें करनास त्या स्त्रियेक पातोर मारून दी म्हणटालो कोणी नातलो मोगाचे पूण जेजू तें पाताक आसलें गी ना मोगाचे जेजू तें पाताक नातलें. पथका रहीत पवित्र जिणी तो जियेलो. पाताक नासतना पथका रहीत पवित्र जिणी तो जियेलो मोगाचे देखून मोगाचे आज हांवें आनी तुवें करूंक जाय. कितें करूंक जाय ह्या एकल्याच गवळ्याक मोगाचे हांवें आनी तुवें सत मानूंक जाय. कितें करूंक जाय ह्या एकल्याच गवळ्याक हांवें आनी तुवें सत मानूंक जाय. ह्या एकल्याच गवळ्याचे म्हाका तुका स्पर्श जावंक जाय. कितें स्पर्श जावंक जाय मोगाचे आनी एकल्याच गवळ्याचो मोगाचे हांवें आनी तुवें ताळो आयकूंक जाय. खंयच्या गवळ्याचो दुसऱ्या कोणाच्या गवळ्याचो हांवें आनी तुवें ताळो आयकूंचो न्ही. ह्या एकल्याच गवळ्याचो हांवें आनी तुवें ताळो आयकूंक जाय. आनी ह्या एकल्याच गवळ्याची सावळी आमकां पडूंक जाय. एकल्याच गवळ्याच्या सावळेंत आमी रावूंक जाय मोगाचे पळया मोगाचे त्या पेद्रूच्या सावळेक तितली सकत आसा जाल्यार पूण ह्या खऱ्या गवळ्या त्या सावळेच्या कितली सकत आसूं नजो न्ही
देखून मोगचनो त्या एकल्या खऱ्या गोवळ्याच्या सावळ्यांत हांवें आनी तुवें रावूंक जाय मोगचनो. त्या दळा मात्र मोगचनो आमकां जिवीत बांदून दवरलेली बुती. कित्याक म्हळ्यार जेजू कित्याक आयिल्लो ह्या संवसारांत म्हाका आनी तुका मोगचनो हर एकल्यांक सासणीक जिवीत बरोवन उमतुच्या मापार जिवीत दिवंक हे जेजू बरो गोवळी आयिल्लो मोगचनो ह्या संवसारांत. देखूनच जेजू म्हणटाने कोण तो म्हाका सत मानता कोणी तो जावन दी म्हाका सत मानतलो तो केदींच मोराण देखसो ना मोरसो ना मोगचनो. हांवूंच पुनर्जीवन पडून आनी जीव म्हणटा जेजू. देखूनच आज म्हजो आनी तुजो बरो गोवळी कोण जेजू मोगचनो. देखून त्या कांतार आसाने जेजू बोऱ्या गोवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी तावन तो देवलोय म्हाका हायलोय पळ्ळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली उजे थंय ओड म्हाका पयस ओडूंक सोडनाका पळ्ळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय ओड म्हाका पयस करूंक सोडनाका. पळया मोगचनो ह्या गोवळ्या लागीं हांवें तुवें मागूंक जाय. हांव सुकोन गेल्लो एका काळार आमी सुकोन गेल्ले हांव देखून ह्या शेळयेक पयस व्हरूंक दिनाका म्हणून आमचो जेजू खंडीत सोडना मोगचनो. एका काळार मोगचनो सुकोन गेल्ल्या शेळया बरी आमी सक्कड शिमटोवन खंय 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 आमी गेल्ले मोग सुकोन गेल्ले आमकां सारकें वाट दाखयतले गोवळी आमकां नातले मोगचनो. पूण आतां आमकां एक बरो गोवळी आसा गी ना बऱ्यांतलो बरो गोवळी आसा गी ना. सुकोन गेल्ल्या शेळयांक आमकां तो वाट दाखोवन सारक्या वाटेक ताच्या हिंडाक तो हाडटा आनी सारकी वाट तो आमकां दाखयता मोगचनो. देखूनच ह्या गोवळ्याचें जनन कशें जालें आमी पळया. आमी वाचलां जायते फावटी आमी आयकुया परत आमी वाचया माथेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 वळू 18 to 21 पर्यंत आमी वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 18 to 21. क्रिस्ताचे जनन हे परी जाले. पण आमच्या गोवळ्याचे जनन विशीं देवाचे उतार आमकां आतां सांगता. कितें सांगता? क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मोरयेक जुसे लागीं करार जाल्ले. ताचे माते मोरये जुसे लागीं करार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाल्ली. पळया मोगचनो वडोली हांवें सांगलें असो जल्म ह्या गोवळ्याचो जल्म विशिश्ट असामान्य व्यक्ती असामान्य व्यक्ती श्रेष्ठ गोवळी सामान्य व्यक्ती न्हू. देखूनच असो जल्म विशिश्ट पवित्र आत्म्या वरवीं कितें जालें गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुसे नितीवंत मनीस तरी मोरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका कुशीनातली. पळया वय मोरयेक अपकीर्ती हाडूंक ताका कुशीनातली. मोरयेक दुखोवंक ताका कुशीनातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हूण चिंतले. पळया आतां चिंता मोगचनो गुप्ती सोडचें म्हूण ताणें चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. पळया मोगचनो काल कितें केलें की ताणें आलोचन केली तितलीच. देखून आमी आलोचन करतना मस्तू कितें आसा तें खंयच्योय आमी आलोचना केल्यार मोगचनो कोणाक कळटा वचून तें तक्षणा कळटा. तो कितें म्हणलो तुजें चिंतलें मात्र ताका दुखोवचें नाका तिका अकमान हाडूचें नाका. देखूनच म्हज्या इतल्याकच हांव कितें करता लो हांव तिका सोडून वयता. काली चिंतलें सांगलें की कोणाय लागीं ताणें कोणाय लागीं सांगूं ना. पूण हें चिंतलें कोणाक कळ्ळें सर्वेस्परा देवाक कळ्ळें. देखून आमी कितें चिंताव मोगचनो आमी कोणाय विशयान कितेंय वायट चिंताव कितेंय आमी चिंताव जाल्यार तें कोणाक कळटा देवाक. देखून आमच्यो आलोचनो कितें आसा जे बऱ्यो आसा जे मोगचनो कित्याक देवाक कळीत आसा मोगचनो. आमी चिंताव आमी कितेंय मनांत आमी चिंताव जाल्यार ना हें आमी जाणा जाय जे आमी कितेंय चिंताव जाल्यार हे सगळ्यो खोट्यो आलोचना कोणें हाडच्यो
तक्षण मोगचनो ताका आमी इडे आमी दिवंक नजो. देवाचे उतार उड आसा गाडीचे. तक्षण मोगचनो आमच्या काळजान दवरी जाय. देखून सांगा देवाचे तर सांगता जुजेन चिंतले मात्र काही तक्षण देवाक कळ्ळें. सर्वेस्पर असो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुसे दाविदाच्या पुता मुरयेक तुजी पतीन म्हण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका. तुज्या पतीन कितें तूं घरा हाडूंक कांय भियोवची तुवें गरज ना. कित्याक तिचे तें गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. पळया तिचे वरवीं गर्भ संभाव कोणा वरवीं जाला? पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. पळया मोगजनो तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतले सोडयतलो म्हणटा देवाचें उतार. देखून हें सगळें पूर्ण जालें मोगचनो सर्वेस्परान प्रवाद्या मुखांतर म्हणलें तें आमी आयकलां न्ही. इजाया प्रवाद्या मुखांतर मिका प्रवाद्या मुखां सर्वेस्पर देव उलयलो. पळय आमी मिका प्रवाद्या मुखां आमी वाचया कितें सांगता. मिका प्रवादी अध्याय 5:1 मिका अध्याय 5:1 तें कितें सांगता पळया. पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान. पळय तूं जुदाच्या कुळयामध्ये ती कुळी कितें जावन आसा? ती कुळी जुदाची भोव ल्हान. तरी इस्रायेलाचेर रासवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मातलो. त्याच कुळये तावन तो जल्मातलो. जेजू खंयच्या कुळये तावन जल्मालो? जुदा कुळये तावन जल्मालो. मोगाची ती कुळी कितले ल्हान पळया. त्या कुळयेंत कोण जल्माला? गवळी बरो गवळी त्या कुळये तावन आयला मोगाचनो. ते जल्मालो. तासो आरंभ न्हय आतांचो. तासो न्हय आरंभ आतांचो बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. कितें करून तो काल जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तस्सो आरंभ आनी अंत्य अल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो. पळया मोगाचनो पयलो आनी निमाणो तो जावन आसा मोगाचनो. देखून माते 20 सांगता ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळया. तेच प्रवाद्यान बरयल्लें कितें सांगता पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 2:6 माते वचो शुभ वर्तमान अध्याय 2:6 कितें सांगता. आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय. कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी. तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी. तुमकां तो फुडें व्हरतलो फुडारी. इस्रायेलाक मुजे परजेक चलयतलो गवळी. इस्रायेलांक मुजे परजेक चलयतलो गवळी. पळया म्हजी परजा ताच्या परजेक चलयतलो गवळी जावन आसा मोगाचनो. ताची परजा देखून आमी कोण जावन आसा? देवान विसरून काडलेली परजा. ताची परजा आमी जावन आसा मोगाचनो. देखून ताच्या परजेक देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर ह्या बऱ्या गवळ्या मुखांतर आमकां कितें तो व्हरता? आमकां पासवो चोरव दिवन तो आमकां सरयता मोगाचनो. पळया मोगाचनो वो गवळी जल्मल्ल्या वेळार जेजू जल्मल्लो न्ही. जेजू जल्मल्ल्या वेळार पयलो संदेश कोणाक मेळ्ळलो? पयलो संदेश गवळ्यांक. ही संतोषाची बरी खबर कोणाक मेळिल्ली? कोणाक दिलो? गवळ्यांक कसं दिला? पळया आमी वाचया लूक चॅप्टर 2:8-11 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 2:8-9 पर्यंत 8-11 पर्यंत आमी वाचया. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावून आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करनासले. पळया मग जागे रावून हांवें पयलें सांगिल्लें एका गवळ्यांक बकऱ्यांक चरोवचें काम तितलें सुलाभ न्हय मोगाचनो. दीस आनी रात तांकां न्हीद ताणें काळाजे. जागे रावचे केदाळां रानवट मनजाती येवन ग्राशितली केदाळां व्हरतली म्हणून तांकां कळीत ना. मग तितल्या रिस्केचें तांचें कितें जावन आसा? तांचें काम जावन आसा. देखून सांग दीस रात ते जागे जावन आशिल्ले. पळया मोगाचनो सर्वेस पोर देव हांचेर दिश्ट घालता ह्या गवळ्यांचेर. तवळ एकाच सणे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोवती फंकलो. तांचे भोवती देवाचो प्रकाश फंकलो आनी ते भियान थरथरले. कितें जालें? कितें भियान थरथरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाकात. पळया सगळे परजेक वोट संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. पळया मोगाचनो सगळ्या संतोषाची बरी खबर
कोणाक हाडून आयला गोवळ्यांक तो हाडून आयला मोगाचें पळया ही खबर कोणाक मेळटा गोवळ्यांक मेळटा कसली ती बरी खबर सांगता आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्माला तोच क्रिस्त सोमी तोच क्रिस्त सोमी मोगाच्यान पळया देखूनच ह्या बऱ्या गोवळ्या विशयांत आतां देवाचे उतार आमकां कितें सांगता जुवांव कितें सांगता पळय ह्या बरो गोवळी कोण ह्या बऱ्या गोवळ्या विशयांत जुवांवच्या शुभ वर्ताक आमी या वो बरो गोवळी कोण खंय पळया आमी वाचया जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 जुवांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 10 वळू 11 आमी काडया हांव बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता पळया जेजू सांगता खुद्द सांगता मोगाचें जेजू हांव बरो गवळी हांव म्हळ्यार कोण तांचे एडिंग वास हांव म्हळ्यार कोण जेजू बरो गवळी पळया मोगाचें जेजू बरो गवळी देखून हांव बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता बोकऱ्या पासून तूं आपलो जीवच दिता काय जीव दिता जीव दिला गे ना ताणें जीव आमच्या पासून जीव दिला पळया मोगाचें परतून धामून तो सांगता पळया बोकऱ्या पासून तूं म्हजो जीवच हांव दिता म्हणटा तांतूच 14वी वळ आनी 15वी वळ आमी वाचया 14 आनी 15 हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता पळया जसो बाप म्हाका वळखता पळया बाप जेजूक कितलें बरें करून वळखतलो मोगाचें बाप ताका वळखतलो पुताक देखूनच जेजू सांगता हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्याक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बोकऱ्या पासून हांव म्हजो जीवच दिता पळया म्हज्या बोकऱ्या पासून हांव म्हजो कितें करता जीवच दिता आज त्या बोकऱ्यान आम्हा सवेस्त पासून सगळ्या मनशा कुळा पासून मोगाचें आज ताणें जीवच दिला गिना जीवच दिला मोगाचें देखूनच म्हज्या बोकऱ्या पासून हांव जीवच दिता देखूनच ते बोकरे कोण आमी बोकरे मोगाचें पळया मोगाचें पवित्र पुस्तकांत बोकऱ्याक कोणाक सरी केला आमकां सरी केला मोगाचें पवित्र पुस्तकांत बोकऱ्यांक आमकां सरी केला कित्याक बोकऱ्यांक आमकां सरी केला जायत्यो मनजाती आसल्यो जायत्यो पयसच्यो मनजाती आसल्यो पूण बोकऱ्याक कित्याक आमकां सरी केला बोकऱ्या विशयांत सांगचें जाल्यार बोकरे पयले सादू मोगाचें न्ही बोकऱ्यांक कांय कळीत ना देखून जेजू सांगता न्ही ताका जेजू मारूंक करतना कित्याक मारूंक व्हरतात तसल्या एका शेळये बरी लोंत आसतल्या मुखार ओगोस बसतल्या बोकऱ्या बरी म्हणटा न्ही जेजू कसो आसलो ओगोस बसतलो मौन आसलो मोगाचें कितलो मौन आसलो जेजू सगळ्या कितें देवाचो पूत सगळ्या संवसाराचो धनी तो जावन आसलो जेजू पूण पळया मोगाचें जेजूक मारूंक व्हरता आसतना एका लोंत आसतल्या मुखार एका बोकऱ्या बरी तो बसून आसलो म्हणटा कित्याक बोकरे तितले सादू मोगाचें आनी जायत्यो मनजाती पैकी जायत्यो आमच्यो मनजाती आमी पळयता आमी घरा पोसता जावं पुरो माजरां जावं पुरो पेटे पळया त्या मनजातींक माजरांक जावं दी पेट्यांक जावं दी इल्लीशी म्हणी बूद आसा गे ना माजरांक इल्लीशी म्हणी बूद आसा आतां माजर कितें करतात हागतात आगोन जाल्यार थंय सोडटात गे कितें करतात हांवें आनी तुवें गुड्डो नजो म्हणून कितें करतात कळी नातल्या बरी ताका माती घालून येतात मोगाचें पळया तितली बूद एका ल्हानशा मनजातीक आसा जाल्यार पळया जायत्यो मनजाती मुखांतर मोगाचें आमकां कितलें शिकोवंक आसा ह्या पवित्र पुस्तकांत देव दाखलो आमकां मनजाती जावन दिता पवित्र पुस्तकांत आमी सरी केल्यार गरुडो जावन दी जायत्यो मनजाती आसात आमकां पूण पळया पूण असल्यो जायत्यो मनजाती आसल्यो पेटोय जावन दी तूं कितें करता आतां आमकां कोणी आयिल्ल्या वेळार कितें करता आमची म्हण ताका कळटा गी ना आमची म्हण ताका कळटा मोगाचें पूण हांगा बोकऱ्यांक कित्याक सरी केला ही बुदवंत मनजात न्ही मोगाचें कितें बोकरे ही बुदवंत मनजात म्हणून न्ही ताका बूद इल्लीशी उणें दुसऱ्या मनजातीक सरी केल्यार ताका बूद इल्लीशी उणी देखून आमी बुदवंत गी आमी बुदवंत न्ही तितले बुदवंत देखून पावलो सांगता न्ही बूद नातलेल्या घालात घरानो कोणें तुमकां बुलयलें कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक रूप तुमकां चित्र येयल्लें न्ही कुर्सायिल्ल्या जेजू विशयान तुमकां सांगिल्लें न्ही पळया त्या गलात घरा विशयान सांगचें जाल्यार गलातांत पावलो देवाचे उतार परगट करूंक गेल्लो मोगाचें क्रिस्ताक तें परगट करूंक दिल्लो क्रिस्ताच्या एकवटांत ताणें जायत्यांक हाडिल्लें क्रिस्ताची वळख करून तांकां दिल्ली मोगाचें पयल्या ताच्या मिसांव पळयणार तो गेल्लो थंय आनी उपरांत कितें जाता थंय आसलेच थोडे जुदेव मोगाचें सूख शिकोवन दिवंक लागले
कितलें बरें करून पावलो, इतल्या कश्टांनी देवाची खरी वळख, ताच्या पुताची वळख दिवन तो आयिल्लो मोगाच्यानो. पूण तें कितें जालें, थंय आसलेल्या सुदेवांनी, तेंच्या सुदेवांनी तें सूख शिकोवन दिवंक लागलें. कसली सूख शिकोवणो, तांणी नियमशास्त्र पाळी जाय. नियमशास्त्र पाळिल्ल्या वरवीं मात्र आमकां आमच्या पथकांचें बोगसाणें, नियमशास्त्र पाळिल्ल्या वरवीं मात्र आमी पवित्र जाता म्हूण असली सूख शिकोवन दिवंक लागलें मोगाच्यानो. आनी ही खबर वचून कोणाक पडली, पावलाच्या कानाक पडली. पूण ताका त्या वेळार थंय वचूंक जावनातलें, संदर्भ नासलो मोगाच्यानो. पूण देखून तो पत्रा मुखांतर बरयता, देखून सांगता तुमकां बुध ना, बुध नासलेल्या गलात घरानो म्हणून. देखून तो म्हणटा नियमशास्त्र पाळिल्ल्या वरवीं कांय जायना. देवाचो पूत ह्या संवसाराक येवन मेलो आनी तो जिवंत जालो. ताच्या जिवंतपणा वरवीं आज आमकां आमच्या पथकांचें बोगसाणें मेळटा आनी आमी पवित्र जाता आनी आमकां सासणीक जिवीत मेळटा म्हणून तो परत पत्र त्या गलात घरांक बरयता. पळया मोगाच्यानो, देखून तो म्हणटा इतले कश्ट दिवन हांव तुमकां परगट करून देवाची क्रिस्ताची वळख, खरी वळख दिवन तो आयलो, तुमकां आनीकी बोध ना. तो म्हणटा बोध नासलेलो न्हू. देखूनच आमी बुद्ध आमकां तितली एका काळार बोध नासले. आमकां सोडी, म्हाकाच सांगता, म्हाकाच पयले बोध नासले मोगाच्यानो. हांव खंय खंय येतालो, म्हाकाय क्रिस्ताची वळख नासली. ताणें सांगलें थंय गेलो, थंय वचून एक नोवेना कर, तुका मेळटा, तो तुका दिता. थंय वचून 4 वाती पेटय, थंय तुका दिता. पुर्वजांच्यो रिती रेगरो रिवाज पाळणा वाचलो. आनी कोणीय कितें सांगल्यार थंय गेल्यार मागता, थंय मागलेलें मेळटा म्हणून खंयच्या खंयच्या गोवळ्या हांव थंय सोदून येतलो मोगाच्यानो. पूण ना, म्हाकाय कळीत नासलें, म्हाकाय बोध नासलें, हांव हेड्डा. देखूनच म्हाका उपरांत कळ्ळें मोगाच्यानो, कोण खरो गोवळी, कोण बरो गोवळी, कोण आमकां जीव दिता, कोण आमकां जिवीत दिता. त्याच गोवळ्याच्या रक्ता मुखांतर आज देवान आमकां ह्या पुर्वजाच्या रिती रेगरो रिवाज तावन ताणें आमकां सोडयलात म्हूण म्हाका कळ्ळें. त्याच गोवळ्याच्या रक्ता मुखांतर देखून सगळे ओडले, हांवें सांगलें सगळे गोवळे आयले, येवन गेले, अंतरले, सगळ्यांची कूड कुसून गेली. देखून ह्या गोवळ्याच्या कुडीक कुसाडाय पडली ना मोगाच्यानो. म्हाका आनी तुका जिवीत दिवच्याक भरपूर मापान तो हांगा ह्या संवसाराक आयिल्लो. उपरांत म्हाका कळ्ळें, बोध आयले, ह्याच गोवळ्याच्या रक्तान आज आमकां सोडयला म्हणून. कोणें म्हाका बोध दिली, देवाच्या उतरा मुखांत जेजू क्रिस्त मुखांतर मोगाच्यानो. देखून म्हाका आनी तुका खरी बोध दितलो कोण. जोब सांगता न्ही, जोबाच्या पुस्तक अध्याय 12:13, जोब चॅप्टर 12:13 कितें सांगता, आमकां कोण बरी बोध दिता, कोण आमकां बरी बोध शिकयता. पळया जोब आमकां सांगता, जोबाचें पुस्तक अध्याय 12:13, देवा थंय वस्ती करता, जाणवाय आनी पदवी ताचे कडेन आसा, बरी बोध आनी समजणी. पळया मोगाच्यानो, बरी बोध कोणाय लागीना. कोण दिता, देव आमकां बरी बोध दिता मोगाच्यानो. सगळ्यां ताच्या पुता मुखांतर तो आमकां दिकयता. बऱ्यांतलो बरो जावन आसा हो आमचो एडवोकेट. कोण, जेजू लॉयर मोगाच्यानो. बऱ्यांतलो बरो मेस्त्री तो, बऱ्यांतलो बरो वैज तो, बऱ्यांतलो बरो राय तो मोगाच्यानो. देखूनच बऱ्यांतलो बरो आमकां सलाह दिवचो कोण, जेजू मोगाच्यानो. देखूनच आज बरी बोध देव आमकां ताच्या उतरा मुखांत, ताच्या पुता मुखांतर तो आमकां बरी बोध दिता. देखून हांवें एका काळार बोध नासलेल्या वेळार हांवें फटवून पडलेलो. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना, पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. तें कशी आमकां बोध मेळची. देवाचे उतार वाचल्या वरवीं, देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं मात्र आमकां ही बरी बोध देव ताच्या उतरा मुखांतर आमकां दिता. हांव तुमकां बरी बोध दितलो म्हणून देवानी सारक्या वाटेन हांव तुमकां चलयतलो म्हणून देव आमकां सांगता मोगाच्यानो. देखूनच दावीद राय तेंच सांगता, कोण म्हाका शिकोवन दितलो, कोण म्हाका बरी बोध दितलो म्हणून सर्वेस्पर लागीं मागता. सर्वेस्पोर ते ताका कितें सांगता पळया, आमी वाचया. कीर्तन 32:8, साम 32:8 कितें सांगता पळया. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. पळया, हांव तुका शिकोवन दितलो आनी तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून हांव तुका बोध दितलो. देखूनच मोगाच्यानो हांवें तेंच सांगलें. आत्तां देखूनच तसो सर्वेस्पोर देव त्याच जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां बरी शिकोवन दिता. आमचेर तो दोळो दवरता आनी आमकां तो कितें करता, आमकां तो बरी बोध दिता. देखूनच ताच्या आमी कोणाचे बोकरे जावन आसा, देखून मोगाच्यानो आमी ताचे बोकरे जावन आसा मोगाच्यानो. देखून आनी कितें दिसून येता मोगाच्यानो ह्या बोकऱ्या तें उणें, पूण आनी कितें ह्या बोकऱ्या विशीं सांगचें जाल्यार आनी कितें दिसून येता. आनी म्हळ्यार आतां पळया, हे बोकरे आतां पडले म्हूण चिंत्या, खंय पडल्यार
आतां तांकां उठोंक जायना की त्या बोकऱ्यांक आतां कितें पांयाक मार जालो पांयाक कितेंय गाय जालो म्हण चिंत्या तांच्यानच तांकां कितें करूंक जायना तांकां उठोंक जायना तांकां गोवळ्याचो आदार जाय मोगाचें गोवळ्यानच तांकां कितें करनाडी जाय तांकां उखलोन हाडिसे खांद्यार घालून तांकां हाडिसे मोगाचें तांच्यान उठोंक जायना देखून आमच्या जिवितांत आमी पडल्यार आमकां उठोंक जाता गे आमी कुडीच्या जिवनांत आमी चलता आसतना आमी पडल्यार दांटून पडल्यार निसरून पडल्यार आमी उठयत गी ना उठयत इशीन तशीन पळल्यार रप्पा पडल्यार रप्पा उठोन आमी रप्पा उठोन चलता गे ना कुडीच्या जिवनांत आमी पडल्यार आमी निसरून पडल्यार आमी हांवें आनी तुवें उठोन वचयत मोगाचें पूण आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी पडल्यार न्ही आमच्या सुखे वरवीं आमच्या अपराधा वरवीं आमच्या कितेंय पथका वरवीं जर तर आमच्या आत्मीक जिवितांत आमचे पळयत आसतना आमी सुकोवन पडलेल्या वेळार कोणा वरवीं उठोंक जाता गे आमकां कोणा वरवीं उठोंक साध्य गी ना मोगाचें आत्मीक जिवितांत जर तर आमी पडल्या जर आमच्या आत्म्याच्या गोवळ्यानच आमकां उठयत आमच्या आत्म्याच्याच गोवळ्यान आमकां कितें करी जाय आत्म्याच्याच गोवळ्यान आमकां उठय जाय कोण तो आमच्या आत्म्याचो गोवळी पळय देवाचे उतार सांगता त्याच गोवळ्यान आमकां तस गोवळी म्हणटा आमकां आत्म्याचो गोवळी आमच्या आत्म्याचो राखणो कोण पळया पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2:25 फर्स्ट फीट चॅप्टर 2:25 तवळपर्यान वाट सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्या बरी पळया वडोले सांगले आमी वाट सुकोवन गेल्ल्या वैदोळ पर्यंत वाट सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्या बरी आसले तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्यातय पाटी आयल्यान पळया खंयचो राखणो जावन आसा आमचो जेजू आत्म्याचो राखणो खंयचो गवळी जावन आसा आमच्या आत्म्याचो गोवळी मोगाच्यान देखून आमच्या आमी सांगलें आमच्या कुडीच्या जिवनांत आमी दांटोन निसरून कितेंय पडल्यार आमी जावन आमी उठोन चली येता मोगाच्यान पूण आमच्या आत्मीक जिवितांत पडल्यार आमकां उठोंक जायना मोगाच्यान कशें त्या बोकऱ्याक उठोंक जायना ताका गोवळ्याचो आदार जाय तेच बरी मोगाच्यान आमी मोगाच्यान आमच्या आत्मीक जिवितांत पडल्यार आमकां जेजू म्हणल्यार आमच्या आत्म्याचो आदार आमकां जाय मोगाच्यान तोच येवन आमकां उठयता मोगाच्यान आनी जेजू उलयतना सडावत कुडीच्या विशयांत उलयतलो गे खंयच्या विशयांत उलयतलो आत्म्या विशयांत उलयतलो न्ही जेजू म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 6:63 जीव दिवचो कोणें पळया जो हांव शुभ वर्तमान अध्याय 6:63 आमी काडया जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मेक जीव दिवची पळया मोगाच्यान जीव दिवचो कोणें प्रेरक आत्म्यान मोगाच्यान देवाच्या आत्म्यान जीव दिवचो देखून जेजू म्हणटा हांव तुमच्या लागीं उलयलां उतरां आत्मीक जीव दिवची देखून मोगाच्यान आज आमच्या आत्म्याक जीव ना देखूनच आज आमी पडटा देखूनच आज आमी नित्राण जाता कित्याक आमच्या आत्म्याक जीव ना आत्म्याक जाय जाल्लें खाण आमी दिना मोगाच्यान कुडीक जाय जाल्लें खाण आमी वेळा वेळार आमी दिता कुडीक आमी कितेंच उणें करिना इल्ली भूक लागली इल्ली तान लागली तक्षण आमी उदक पियेता आमची कुडीची भूक आमी आमची तान बगयता कुडीची भूक आमी थांबयता खंय म्हणी खाली मेळ्ळ्या गे हॉटेल म्हणी खंय वचून सोदून भूक लागलेल्या वेळार एक ल्हानशें हॉटेल जावं दी वटारे आमच्या कुडीची भूक आमी थांबोवच्या खातीर आमच्या कुडीक वेळा वेळार आमी दिता मोगाच्यान वेळा वेळार दिता आनी ह्या कुडीक दिल्ले वरवीं कितें जाता आमच्या कुडीक कितें जाता इल्लीशी घटाय मेळटा इल्लेशें बळ मेळटा मोगाच्यान कुडीक आमच्या त्राण मेळटा मोगाच्यान तेच बरी आमी चिंतलां गे भितर आनीक जीव आसा भितर आनीक सैम आसा ताका जाय जाल्लें आमी दिता गी देखूनच जेजू सांगता हांव उलयलां तुमच्या वास पळय पुरतन तें जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना पळया मनीस म्हळ्यार कूड ही खंयच्याकी उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मेक जीव दिवची पळया आत्मेक जीव दिवची देखून ह्या वेळा देव उतरा मुखांतर उलयतना मोगाच्यान ह्या वेळा आमचो आत्म्याचो जीव संतोषान भरता उल्हासता मोगाच्यान आमचो आत्मो कित्याक जाय जाल्लें खाण ताका आतां मेळूनच आसा आमच्या आत्म्याक कितलो संतोष पावता गो ते आमचो आत्मो आतां ह्या वेळार तेच बरें आमी खंय वचून भायर भोंवल्यार कितें जाता आमी मेळटा गे हें खाण आमकां आमचो आत्मो कितें जाता नित्राण जाता आत्म्याक दूख भोगता आत्म्याक जाय जाल्लें खाण मेळना देखूनच मोगाच्यान देखूनच आमचो गोवळी वो आत्म्याचो गोवळी जावन आसा आमच्या आत्म्याक पांचवो सोरो दिवन आमच्या आत्म्याक तो पोसता आमच्या आत्म्याक तो थाराण दिता आमच्या आत्म्याक तो कितें करता आमच्या आत्म्याक तो नवो जीव दिता मोगाच्यान पळया आनी कितें आमच्या ह्या बोकऱ्यातें कितें उणेंपण दिसून येता
आणि हे गवळी हे बोकरे असतात पळय ह्या बोकऱ्यांनी खाली गवळ्याचो ताळो मात्र आयकोंक की आतां बोकऱ्याक सर येतले गवळी आसात न्ही दुसरे कोणाचेच ताळो ते बिलकुल ते आयकना तूं कितलाय व्हडल्यान बोब मार कितलाय व्हडल्यान ताका हें कर ताका कानच दिनात ते बघून शेत सोरोनंत असतात ते कितले व्हडल्यानी कोणी उलो मारल्यार ते बिलकुल कान दिनात ताचे सोरोव ते कावनूच असतात पूण गवळ्याचो एक ताळो आयकल्यार पुरो तक्षण ताचे दोनी कान पळयतात अशे पळयतात कित्याक कोणाचो ताळो पारकिलो त्याच जाग्यार आमी उलो मारल्यार वचून टेस्ट करून पळय पारकिनात ते कित्याक गवळ्यान खाली उलो मारल्यार पुरो तक्षण सोरोवचें ओपन करून वयर पळयतात आनी दोनी कान उक्ते जातात आनी व्हडल्यान आपयल्यार तक्षण सगळे हिंड कोणा जरशें धांवन येतात गवळ्या सरशें धांवन येतात मग ताणें व्हडल्यान आपयल्यार ताचे जरशें धांवन येतात मोगाचें देखून देवाचें उतर सांगता न्ही जॉन 10:5 कितें सांगता पळय जो हांव शुभ वर्तमान अध्याय 10:5 परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वसनात पळय मोगाचें परके असल्यार ताच्या फाटल्यान ते बिलकुल वसनात म्हणटा देवाचें उतर ते परक्यांचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे थावन ते पोळणे धांवतात पळय परक्याचो ताळो ते वळखनात देखून ताचे थावन कितें करतात खंय ते पोळणे धांवतात ते लागीं आयल्या कुडलेत ते धांवतात मोगाचें तांकां बिलकुल वळखनात म्हणटा देवाचें उतर परक्याचो ताळो वळखना फकत त्या गवळ्याचो ताळो मात्र तुवें आपयल्या कुडले दोनी कान ताचे जागे जातात आनी कितलो व्हडलो हिंड आसल्यार त्या गवळ्या सरशीन ते धांवन येतात मोगाचें तेच बरी मोगाचें आज हांवें आनी तुवें आमी कोणाचो ताळो आयकूंक जाय आमी कोणाचे बकरे तर कोणी कितेंय सांगता म्हूण दुसऱ्या गवळ्यांचो जावं दी वा कोणायचो जावं दी आमी ताळो आयकूंक नजो मोगाचें कित्याक ह्या गवळ्याचो ताळो आमी ह्या गवळ्याच्या ताळ्याक हांवें तुवें कान दी जाय कोणीय सांगता जाल्यार ह्या कानांतल्यान आयको न्हू त्या कानांतले सोडी जाय कित्याक हो गवळी मात्र आमकां खंय आपोवन व्हरता सर्गींत आमकां आपोवन व्हरता मोगाचें देखूनच जर तर त्या गवळ्याक आमी सत मानिना त्या गवळ्याक आमी वळखना जर तर हांव आनी तूं त्या गवळ्याक सत मानिना जाल्यार आमी खंडीत ताचे बकरे जायना खंय जेजूच सांगता खुद्द पळया जॉन 10:26-30 जो हांव शुभ वर्तमान अध्याय 10:20 आनी 6-30 पर्यंत आमी वाचया जॉन चॅप्टर 10:26-30 तरी पूण तुमी सत मानिनात कारण तुमी मुझे बकरे न्हय पळया मोगाचें हांगा जेजूत सांगता हें स्पश्ट जर तर हांगा मोगाचें आमी हांगा आशिल्लीं आज कोणीय म्हणी त्या जेजूक आमी सत मानिना जाल्यार मोगाचें आमी ताचे बकरे न्हय म्हणटा जेजूच सांगता खुद्द सांगता जर आमी हरी एकल्यानी कोणाक सत मानूंक आसा तासो ताळो सतमान जेजूक आमी सत मानूंक आसा देखून ताका सत मान्य जाल्यार आमी खंडीत आमी शिंपडून वयतले मोगाचें शिंपडून वयतलें आमचें जिवीत आमीच नाश करून आमी घेतले जर त्या बकऱ्याचो ताळो आमी आयकना तर त्या बकऱ्याक हांव आनी तूं सत मानिना तर आमी सुकोवन वयतले आनी शिंपडून येतले देखून तो म्हणटा जेजू तुमी सत मानिनात कारण तुमी म्हजे बकरे न्हय म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता पळया म्हजे बकरे कोणाचो ताळो आयकतात काय म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां सासणेक जिवीत दिता हांव तांकां कितें दिता सासणेक जिवीत दिता पळया ह्या बऱ्या गवळ्या ते मात्र मोगाचें कितें आसा सासणेक जिवीत आसा आनी ते केदींच नास जावचे ना पळया ते केदींच नास जावचे ना देखून हांवें ओडून म्हळें जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जी येतलो देखून ह्या गवळ्याक जर तर हांव आनी तूं सत मानता जाल्यार मोगाचें आमी मरत जाल्यार देवाचें उतर सांगता आमी जी येतले खंय म्हज्या हातांतले तांकां वोडण काडूंक कोणा वरवीं जावचे ना पळया म्हज्या हातांतले वोडण काडूंक कोणायच्यानी जावचें ना देखून ह्या गवळ्याच्या हातांत हांवें आनी तुवें पडचें बरें मोगाचें ह्या गवळ्याच्या जर तर हातांत आमी पडता तर कोणीय तो येवन दी ताच्या हातांतलें कोणायकी वोडण काडूंक जावचें ना म्हणटा मोगाचें देखूनच त्याच गवळ्यान आमचे पासत जीव दिला देखूनच हो गवळी खरो गवळी नीस गवळी जावन आसा मोगाचें देखूनच कामाक रावल्लो गवळी गी कामाक रावल्लो गवळी न्हय बकरे ताचे गी न्हय ताच्या पासून जीव दिवंक तयार आसा गी तो ना मोगाचें देवाचें उतर सांगता पळया जॉन 10:12-13 जो हांव शुभ वर्तमान अध्याय 10:12-13 आमी वाचया पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय तो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बकरे ताचे स्वंत न्हय देखून बकरे ताचे स्वंत न्हय देखून
सुणे वागट येता ते पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडता आनी पोळण धांवता आनी पोळण धांवता सुणे वागट बोकऱ्यांक तर दुस्पटायता पळया कामाक रावल्लो ताचे स्वंत बोकरे ताचे न्हय मोगच्यानो ताका त्या बोकऱ्यां तें मोग ना न्ही आतां आमीच पळया आतां आमी चिंत्या आतां कोणी आतां आमची गाडी जावं दी या घरा कितेंय जावं दी कामाक आतां भुरगीं आमी पळोवंक आसा या पळोवंक कामाची आसा जाल्यार आतां भुरग्यांक पळोवंक दिला जाल्यार त्या भुरग्याक त्या आवयचेर मोग आसल्यार मात्र न्ही ती पळयता गिना बरीकन पळयता गिना त्या भुरग्याच्या आवयचो मोग सोडया त्या कामाक दिल्ल्या त्या कामा साकरणीक ती जबाबदारी ताका दिल्या ह्या भुरग्याक बरीकन हांव कामाक येता म्हणजे ह्या भुरग्याची बरीकन जतन घे म्हणून त्या आवयन त्या साकरणीक सांगून गेल्यार त्या भुरग्याचेर त्या आवयक खंडीत काळजांत तावन मोग आसा जाल्यार ती पळयता गिना खंडीत मोग आसल्यार पळयता मोगच्यानो तेच बरी मोगच्यानो आतां आमची गाडी आतां आमी कोणायक दिली म्हणून चिंत्या चलोवंक दिली बड्याक दिले जावंक पुरो कोणायक दिले जावंक पुरो पूण आतां तो गाडी दिल्लो आतां ती ताणी ताचीच गाडी म्हूण चिंतून तो चलयता जाल्यार तो बरीकन चलयता गे ना गाडी खंडीत तो चलयता मोगच्यानो आपणाचीच गाडी म्हजी गाडी ना जाल्यार तो कितें करता फोंडान पडल्यार वण्णी खंय पडल्यार वण्णी कित्याक ही म्हजी गाडी न्हय मोगच्यानो तेच बरी मोगच्यानो हांगा जेजू सांगता कामाक रावल्लो कोणी कित्याक सुण्या वागाट येता आनी बोकऱ्यांक दुस्पटायता आनी तो कितें करता तो फोळण धांवता मुखार 13 वळ कामाक रावतलो फोळता कामाक रावलेलो फोळटा कित्याक तो सांबाळसो मनीस बोकऱ्यांची ताका चिंता ना पळया मोगच्यानो ताका बोकऱ्यांची कांय पडून वचूना ताका ताचे पयशे मेळ्ळ्यार जाले सांबाळसो मनीस निजायकी ताका बोकऱ्यांचो मोग ना ताका खंयचो मोग ताका दुडवाचो पयशांचो मोग मोगच्यानो तेच बरी आमचो गवळी तसो न्हय मोगच्यानो आमचो गवळी आपणाचो जीवच दिवंक कितें करता मुखार सरला आमचो गवळी जेजू तेच बरी दावीद राय पळया आमकां पवित्र पुस्तकांत आमी उडल वाचलें दावीद विशयांत आतां पळया दावीद विशयांत सांगता जाल्यार दावीद गवळी जावन आसलो दावीद बोकऱ्यांक सरयतलो की ना दावीद बोकऱ्यांक सरयत आसतना पळया ताका कितें जातलें थंय कितें येतलें सुण्या वागट आनी एक शिव येवन कितें करतले थंय कितें करतले बोकऱ्याक व्हरून व्हरतले मोगच्यानो दावीद फोळण धांवतलो गी पळया आमी तें वाचया पळया एका बरो गवळी कसो करता पळया आमी वाचया हर एक पावटी देवाचे उतार सांगता तो बोकऱ्यांक ताच्या हिंडांक सरयत आसतना हर एक पावटी एक शिव एक अस्वेल येवन बोकऱ्यांक धरून व्हरतलें खंय आनी बोकऱ्यांक धरून व्हरता आसतना तो कांय फोळण धांवनासलो कित्याक म्हळ्यार कित्याक तें आमी वाचया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 17 ओळ 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5 पर्यंत आमी वाचया फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 17 34 to 35 दावीदान साऊलाक म्हळें तुजो सेवक आपल्या बापायच्या बोकऱ्यांक सोरोवन आसलो पळया आतां दावीद हाच्या विशयान कोणा विशयान सांगता तो सेवक दावीद हाका वळख करून दिता कोणाक राया साऊलाक तुजो दावीद वो कसो आसलो कितें जातलें म्हणून आतां सांगता मुखार आनी हर एक पावटी एक शिव वा अस्वेल येवन हिंडांतल्या एका बोकऱ्याक धरून व्हरतना हांव ताची पाट धरून वेतलो आनी ताका मारून बोकऱ्याक ताच्या घासांतलो सोडयतलो तो म्हज्या आंगार पडलो जाल्यार हांव ताची काडकी धरतलो आनी ताका बडोवन जीवशी मारतलो पळया बोकच्यानो तितलें सुलभ आसा गे एका सिंवाक धरण जिवीशी मारी जाल्यार तेची काडकी धरण हांव ताची पाट धरण धांवतलो म्हणटा आनी काडकी धरण वण ताका कितें करतलो जिवीशी मारतलो तितलें सुलभ ना मोगच्यानो एका सिंहाच्या घासांत मोगच्यानो हांव आनी तूं पडल्यार पडचें नाका लगीच आसतना पुरो जाता आमचें थंय कितें जाता ताका पळयतनाच काय ते रावया म्हण जाता कितें मरेकन उलया म्हण जाता की पळोवनच कितें जाता धांवता मोगच्यानो पूण दावीद न्ही ताच्या बोकरे थंय आसल्यार सिंह आयलो म्हूण दावीद सोडून वचूना ताच्या बोकऱ्यांक कितें करतालो खंय सिंहांक धरण ताची कडकी धरण सिंहांक जिवीशी मारतलो म्हणटा पळया मोगच्यानो हो जावन आसा एका बोऱ्या गवळ्याचो खरो मोग न्ही हुय गे न्ही बोऱ्या गवळ्याचो श्रेश्ठ मोग मोगच्यानो देखूनच आमी वडोल सांगलें त्या दावीदाचें काळीज देवान पळयलें कसो तो बोकऱ्यांक सरयता म्हणून पळय पूण काळी देखूनच त्या बोकऱ्यांक हांव सोडून खंयच्या बोकऱ्यांक सोडूंक देव दिसता ताका वस्त योग्य म्हणून देखूनच मोगच्यानो तो दावीद कसो सरयतलो देखून सिंहाच्या घासांत आमकां पडल्यार ताका बचाव करूंक जायना तेच बरी मोगच्यानो जावंक पुरो तो दोळ्यांक दिसतो सिंह त्या काळार आमकां येता पवित्र पुस्तक आनी एक सिंहाक कोणच्याक सरी केला सिंहाक सिंह जेजू वयत गितांत तो दिला न्ही उगडापणांत पूण आनी एक सिंहाक
कित्याक पिद्रू सांगताने कित्याक म्हणून गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता बकून त्या सिंहाच्या घासांत हांव आनी तूं पडल्यार आमकांय जिवंक आमकांय सोडूंक कोणाच्यानी जायना मोगाच्या न्हू कित्याक त्या घासांत पडल्यार आमकां जाता की सोडूंक ना देखून जेजूनच आमकां सोडयसे यस गोवळ्यान आमच्या आत्म्याच्या गोवळ्यान आमकां सोडयसे मोगाच्या न्हू देखून तेच दाविदान मोगाच्या न्हू कोणाक गोवळी करून घेतलो सर्वेस्परा देवाक आमी वाचया किर्तन 23 आमी काडया Psalm 23 1 to 4 आमी काडया सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना पळया मोगाच्या न्हू कांयच ताका उणें ना खंय दावीद राय म्हणटा ताणें कोणाक गोवळी करून घेतला सर्वेस्पराक गोवळी करून घेतला मोगाच्या न्हू देखून जर तर मोगाच्या न्हू तस सर्वेस्परा देवाक हांव आनी तूं ताची गोवळी आमी आमचो गोवळी करता तर त्या जेजूक त्या बऱ्या गोवळ्याक आमी गोवळी करून करता तर मोगाच्या न्हू आनी ताका भियोवन आमी चलता तर ताची भिरांत धरून आमी चलता तर मोगाच्या न्हू आमकां कितें उणें आसतलें गी ना त्या गोवळ्याची जर तर आमकां भिरांत आसा त्या गोवळ्याक आमी काल जावन चलता तर म्हाका आनी तुका आमकां कांयच उणें आसचें ना म्हणटा कितेंच उणें आमकां पडचें ना मोगाच्या न्हू देव आमकां उणें पडोवंक दिना देखून सांगता न्ही किर्तन 30 आनी 4 ओळ 9 आनी 10 वाचया आमी 9 to 10 Psalm 34 was 9 to 10 सर्वेस्पराच्या भक्तानो सांगता देवाचे उतर पळया ताका भियोवन चला ताका भियोवन चलतल्यांक कांयच उणें ना ताका भियोवन चलतल्यांक पळया मोगाच्या न्हू कांयच उणें ना म्हणटा ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुकेतात ग्रेस्त कितें जातात दुबळे जातात आनी बुकेतात पूण सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच उणें ना सर्वेस्पराक सोदतल्यांक कांयच उणें ना देखूनच मोगाच्या न्हू दाविदान सर्वेस्पराक कितें करून घेतलो गोवळी करून घेतलो कशें तो गोवळी जावन आसतना बकऱ्यांक आपलो जीव सयत रिस्केर दवरून हांव सोडून हाडटलो म्हज्या बकऱ्यांक म्हण तसलो निर्धार दावीद काणयतालो तितलो मोग दाविदाक आसलो मोगाच्या न्हू देखून दाविदी तशेंच चिंता तेच बरी सर्वेस्पोर देव म्हाकाय कसांत पडल्या वेळार म्हाकाय तूं कितें करता दुस्मानाच्या हातांत पडल्या वेळार म्हाकाय तेच बरी तो म्हाका सोडून हाडटा सर्वेस्पोर देव म्हणून दाविदान सर्वेस्पराक गोवळी करून घेतलो गोवळी करून घेतलो देखून म्हजो आनी तुजो गोवळी कोण जावन आसा जेजू बरो गोवळी जावन आसा देखून ताचो ताळो मात्र हांवें आनी तुवें आयकोंक आसा मोगाच्या न्हू ताच्या काळ्याक ताका कोण तुमी सत मानतात ते मात्र म्हजे बकरे म्हणून कोणें म्हणला जेजून म्हणला देखून आमी ताचो ताळो आयकोंक आसा ताच्या सावळ्यांत आमी रावोंक आसा आनी ताका सत मानून हांवें आनी तुवें जियोंक आसा कित्याक हर एकाक दार आसा मोगाच्या न्हू थंय वचचें जाल्यार आमी कोणाक दार जावन कोण घेजे आमी जेजूस आमचें दार मोगाच्या न्हू त्या दारांतल्यान गेल्यार मात्र मोगाच्या न्हू आमी खंय वचून पावता सर्गी वचून पावता कित्याक आमी संवसाराची आमी न्हय मोगाच्या न्हू आमी सर्गींची नागरीक देखून आमच्या सर्वेस जेजूक बऱ्या गोवळ्याक आमी जर तर घट्ट धरता आनी त्या दारांतल्यान आमी तर धरता जाल्यार खंडीत आमी कितें जातलें आमी बचाव जातलें सस्नीक जिवीत तो आमकां लाभ येतलो मोगाच्या न्हू देखून तेच खऱ्या गोवळ्याक आमी घट्ट धरया आनी तेच गोवळ्याचो ताळो आमी आयकोवया आनी तेच ताच्या उतरांतच जियोंक आमी खुशी व्हरया आनी ताच्या उतरांतच आमी जिवीत बांदून हाडया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.